डिसेंबर 11. आयची सुवार्ता वाटा मदली सुवार्ता म्हणयांगी अशें म्हणचेंच सुक्त दिसता. येवचो आसा तो तूंच वा आमी आनी एकल्याची वाट पळोवंक जाय म्हणून जुआंवचें सवाल तर जेजू जुआंव उदेशी पवित्र पुस्तकाचीं उतरां उल्लेख करून पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो म्हणटा. सुवार्ता एकाच स्वासान जुआंव आनी जेजूचें वळखी बरीत महत्व वर्णिता. क्रिस्ताच्या महत्कार्या विशीं समजल्लो जुआंव येवंकचो मेस्सिया जेजूच म्हणून खात्री करून घेता. जुआंवच्या शिसांनी जेजूक आयकलें आनी ताचीं महत्कार्यां पळयलीं आनी ती सुक्तपणी मेस्सियाक ताळ पडची तांणी जुआंवक सांगलें. एकडच्यान जेजू थंय जुआंव येवंकच चाक पळयता तर आनी एकडच्यान जेजू जुआंवन जोगतेपणी आपलें मिसांव उंच रितीन जारी केलें आनी मेस्सियाची वाट तयार केली म्हणटा. अशें जेजूक आयकल्ल्यान आनी पळयल्ल्यांत जेजूस मेस्सिया म्हणच्यांत आनी जुआंवन जेजू थंय मेस्सियाचीच वाट तयार केल्ली म्हणच्यांत सुवार्थेंत कांयच दुबाव उरना. दुसरी वाट पळोवची गरज ना. बाचावेची वाट जेजूस म्हणलें सुवार्थेकार शिकयतना ताका आमी आयकूंक आनी पळोवंकय शिकयता.